बाई तसंच धरण म्हणजे साधे ते फुटात ना त्याचे आयज विनोडा पंचायत आमच्या मालप्या आयज हांगासर प्रोटेक्शन वॉल प्रोटेक्शन वॉल हांगासर फाउंडेशन स्टोन हांगासर आयज केल्लो आसा आनी ताका उपस्थित आसलेले आमचे सरपंच डेप्युटी सरपंच आमचे मेंबर्स तशेंच गांवचे सगळे म्हाजे भाव आनी भयणांनो आयज खूब बरें दिसता कित्याक जे पळय आयज सरपंच मेंबर्स हे खूब बरें काम करता अशें तेंच्यांनी कामां करची आनी लोकांक कितें गरजेक जाय ती कामां ती फर्स्ट प्रिफरन्स हांव करून दिता अशीच कामां म्हाजी आसतली पेडण्यांक लागून जी कोणाक गरज आसा ताका पयली फर्स्ट प्रिफरन्स कामां दितलो आनी जी पळय आयज हांगासर रोडाचेय बी आसा इंटरनल रोड सगळे हांगासर हे जाल्ले आसा तांकां प्रॉमीस करता हांव जाता इतले फास्ट सगळे तुमचे इंटरनल रोड हांव हॉट मिक्स करून दिता इतलें सांगता म्हाजी 2 उतरां कॉस्ट केल्लो 8 lakhs आज आम्ही विनोडा पंचायतींतल्या वॉर्ड नंबर 7 वळपे हे गांवांत प्रोटेक्शन वॉलीचे फाउंडेशन घातलेले आसा आज त्याच्या खातीर आमच्या आमदारान आमकां खूब सपोर्ट केल्लो आसा आणि आमी हांव अशें मागता की हांव ताका लागून पयलीं सराचे धन्यवाद दिता धन्यवाद करता तांकां त्याच्या उपरांत आयज इतले जेंच्यांनी हे कामा खातीर आमकां जे फुडें आमी काडले तेंच्यांनी आमकां जितलो पळय सपोर्ट केलो तशें तेतून म्हजे ग्रामस्थ आसा मेन म्हणजे म्हजो मिस्टरूय आसा तेतून ताका लागून परतून जे बाकी जे सगळे जेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केला पळय कॉन्ट्रॅक्टर आसा पळय PWDचे ऑफिसर आसा हांकां हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेंच्या वाचून तर ही कामां जावंक शकना आनी सरान आमकां सपोर्ट केला तेच्या पण हांव सराक हें सांगता की फुडले आमची कामां आसा अशीच सरान आमच्या कडल्यान करून करपाची आमची कित्याक म्हाजेच अशें न्हू म्हाज्या बाकीच्या वॉर्डांतले तेंचीय कामां जावपाची अशी हांव एक सरा कडेन हे मागता आयज हांगासर प्रोटेक्शन वॉलीचे फाउंडेशन स्टोना निमित्तान हांगासर आमचे आमदार तशेंच आमचे उगव्याचे सरपंच विनोडा पंचायतीचे माजी सरपंच पंच मेंबर सगळे आमचे PWDचे ऑफिसर कर्मचारी तुमी मिडिया सगळे तशेंच आमचे सगळे ग्रामस्थ आयज हे आमचे प्रोटेक्शन वॉलीचे काम आमच्या भाईच्या प्रयत्नान हे घडोवन येयल्लें आसा ह्या फुडें सुद्दां आमचे अशेंच कामां फुडें जातलीं आनी आमची खुबशीं कामां पेंडींग आहात ती सुद्दां आमचो भाई आपल्या प्रयत्नान करून घेतलो अशी हांव आशा बाळगतां.